आज हांगा कितले तरणाटे ल्हान भुरगे ह्या सुवातेर आसा. तो दयाळ आनी काकुळदार आमच्या भुरग्यांचेर, आमच्या कुटुंबाचेर, ल्हाना भुरग्यांचेर तो दया दाखयतलो धनी जावन आसा. तर जेजू म्हणा ल्हाना भुरग्यां म्हजेशी हाडा. आमच्या तरणाट्यांक जेजूच्या मुखार उबारया. आज तुमच्या तरणाट्या सुवातेर कितले येवना जावं फुरो, कितले आयलात भुरग्यांनो, तरणाट्यांनो, तुमची जिबी जेजूच्या मुखार उबारया. तुमचो फुडार आशिर्वादांनी भरलेलो जावं दी. तुमचें उण्यापण अस्कत काय इराराय जेजूस पयस करूं दी. सगळ्या बंदखणींत तो जेजू आमकां सुटका लाबूं दी. आशिर्वादा आमच्या जिवितान देवन येवं दी. दैवी सगळ्यात आमच्या देवन येवं दी. प्रत्येक तरा आमचे दोनी हात मुखार हाडया. आमच्या भुरग्यांचेर, तरणाट्याचेर, सगळ्या संवसारांत आसा तरणाट्या जेजूच्या मुखार उबारया. सुमेची काकू देवन येवं दी. आमच्या फिरगस कुटुंबांतल्या तरणाट्यांक, सगळ्या दीस आसता तरणाट्यांक, सगळ्या संवसारांत आसता तरणाट्या भुरग्यांक जेजूच्या तान उबारया. सुमेच्या अगणीत काकूत तांचेर वाळोवचे तर मागया आनी म्हणया, जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. सजनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीपणापासून. Psalm chapter 103 verse 13 म्हणटा, जसो बापाय आपल्या भुरग्यांची दया करता तशें सर्वेस्पर आपणा बियातारांची दया करता. तशें सर्वेस्पर आपणा बियातारांची दया करता. आज दयाळ जेजू लागीं मागून जशें बापय आपल्या भुरग्यांची दया दाखयता. आज जावं कितल्या कुटुंबांनी एक आवय बापूय सारको मोग मेळोना जावं. आज आवय बापाय जिवितान खंयचे कश्ट आसा, पिडा आसा जावं, भुरगीं तुवें आस्वादार आसता मागा. आवय बापायनो प्रत्येक तरान तुमच्या भुरग्यां खातीर मागा. व्हरतो वेळ आयचो जावन आसा. जसो एक बापय आपल्या भुरग्यांची दया दाखयता तशेंच तो सडवंत जीव दातार आमकां सर्वांचेर आपले दया दाखयता. दोनी हात आमचे वयर उबारया. मागया म्हज्या मोगाचें न्हू आमी हाता घाल्ले कामां पंता पावचे खातीर कश्ट दूख इरारा बेजार आमकां सोड वचूं दी. आमच्या दोळ्यांतले दुकां जेजू पुसून काडूं दी. आमचे येवची आयिल्ली सगळे अनवरां आमकां सोड वचूं दी. म्हणून विस्वासान त्या जेजूक वडताळा म्हणया वेळार, जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशांव मारिफात आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूटनाच्या बापा, हांव तुका भेटयता तुझ्या अति मोगाच्या पुताची, आमच्या सोम्या आनी सर्वंदरा जेजू खड आनी रगत, आत्मा आनी देवपण आमच्या पातकाच्या आणि सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या फारीपणापासून. 500 मिसे समर्पण आमच्या पवित्र सभे खातीर मागया. आमच्या भाग्यवान पापसेवे खातीर मागया. सगळ्या आमच्या कार्डिनला खातीर मागया. आर्च बिस्पां खातीर मागया, बिस्पां खातीर मागया. सगळे आमच्या याजकां खातीर, धर्म भयण्यां खातीर, डिकन्सां खातीर आनी सेमिनरी वावर करच्या सगळ्या ब्रदर्सां खातीर आनी मागया आमच्या मोगाचें न्हू सगळ्या आज देव परचेक सुमेचे तें समर्पीत करून मागया. आमचे DSCC खातीर मागया. आमची DSCC हर एक घडी उदार मट्टा घेवन दी. आमची फिरगस कुटुंबां उदरगते पावोवन दी. आमच्या फिरगस कुटुंबाक कोणी बाबणे कश्टां ना जावच्या, मारेकार पिडेन वळवळ ना जावच्या खातीर, भुरग्यांचे देणें नासतना रावना जावच्या खातीर जेजू तांकां आशिर्वादांनी भरून दी, कृपेन भरून दी, बेसांवांनी भरून दी म्हणून दोनी हात आमचे वयर भारून आमचे सगळे पवित्र सभे खातीर जण एकले सांगात म्हणया वेळार जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या कठीण कश्टाच्या पाशा मारिफात आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता अमरा, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता अमरा, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. हे भाग्यवंता देवा, हे भाग्यवंता बळवंता, हे भाग्यवंता अमरा, आमच्या आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. हालेलुया, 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 हालेलुया. ह्या तेरसान एक घंटो मागणें करता आसतना कितल्या भाव भयणांक आज देवान आशिर्वादीत केला आनी बऱ्यापणाला बयला. हालेलुया, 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 हालेलुया. मुकल्या आसा तुमी साक्षीदार जावन आसा. कितल्या तुमच्या कुडीच्या विश्वाक जेजून गटायन भरला. हालेलुया, हालेलुया. म्हज्या मोगाचें न्हू जण एकली उबें रावया थोडो वेळ आनी मागया म्हज्या फाटल्यान व्हडा ताळान रिपीट कर म्हणया. John chapter 20 verse 28, John chapter 28 20 verse 28. तेवळ थॉमसान म्हळें म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. जेजूच्या मुखार दोनी हात वयर उबारा व्हडा ताळ्यान म्हणया म्हज्या सोम्या म्हज्या देवा. कित्याक म्हणल्यार म्हज्या थॉमसान म्हणलें उतार तें जावन आसा. आज त्या जेजूक आमी भाजोणी दिवया. वायटाक आनी हांव हात घालचो ना, काळोखाच्या कामांत हांव वेसो ना, निर्फळ काळोखाच्या कामाक आज हांव हात घालचो ना. माट मंत्रा जांफ्रो खंयचे बोलमे विचारचे अन्य देवा लागीं वेचे ना जांफ्रो आज नाका जाल्ले विचार चिंतचे शिराप नाका जाल्ले हेरांक शिरापचे ह्या वायट तावन जेजू आमकां सुटका लाभोंदी म्हणून प्रत्येक तरा 5 पटी व्हडा ताळान म्हणया म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा. परतून दोनी हात नीट आमच्या वयर बारया म्हज्या मोगाचें न्हू. परतून 5 पटी म्हणया आमी जायत दुबावल्या, कश्टाच्या वेळार दुबावल्या. थॉमसा बरी आमी दुबाव केला त्या जेजूचेर. दोळे उक्ते करया, येवकरिस्तांतल्या जेजूचे दिश्ट कांसोवया. विस्वासान मागता आसतना प्रत्येक भाग्यवंत थॉमस म्हणालो की म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा. कित्याक दुबावलो तो आज मागया आमचो दुबाव प्रत्येक आमचे सलवणी जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ह्या जमतीत आसल्या मात्र न्हय लायव्हार मागण्या आयकतल्या हर एकल्या जिवितांत सण सुदी. आनी कितल्या लोकांनी चाट केला, कितल्या पेटिशन घाला, जाण एकल्याची अस्कत काय नापयस जावन म्हणून ओडता म्हणया वेळार म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा, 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 म्हज्या सुम्या वडतळ्या म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सुम्या म्हज्या अस्कतकायच्या वेळा, म्हज्या असमाधानाच्या वेळा, म्हज्या असमाधानाच्या वेळा, म्हज्या दुबावाच्या वेळा, म्हज्या दुबावाच्या वेळा, म्हज्या अस्कतकायच्या वेळा, म्हज्या अस्कतकायच्या वेळा, म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा, म्हज्या सुम्या म्हज्या देवा. Hallelujah, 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 hallelujah. John chapter 1 verse 29, John chapter 1 verse 29. दुसऱ्या दिसा आपणा सरशी येतल्या येतल्या जेजूक पळोवन जुवान म्हणलें पळया ही देवाची शेळी संवसाराची पाप काडटली. पळया ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटली. पळया ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप. दोन्ही आमचे हात वयर बारया. आमची पातका बगसूची देवाची शेळी जेजू क्रिस्त जावन आसा मानून घेवया आनी स्वीकार करया. कोणीय आमची पातका बगशिना, कोणी आमकां पातकां सुटका लाभना. एकलो जेजू, एकलो जेजू, एकलो जेजू. जण एकले आमी सांगता म्हणून म्हणया वेळार पळया ही देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप. पळया देवाची शेळी, देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती. पळया देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा. पळया देवाची शेळी, देवाची शेळी संसाराचे पाप. पळया देवाची शेळी, देवाची शेळी संसाराचे पाप. पळया देवाची शेळी, देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा. हालेलुया, हालेलुया. हात सकयल करूया. जॉन चॅप्टर 1 वर्स 49. नतानेल ताका जाप दिवन म्हणालो, मेस्त्री तूं देवाचो पूत. मेस्त्री तूं देवाचो पूत. मेस्त्री तूं देवाचो पूत. तूं देवाचो पूत, देवाचो पूत, देवाचो पूत. जेजू क्रिस्त सोमी आनी सर्वंदा सर्ग आनी संवसार आसलो तो देव आपल्या पुता जेजू क्रिस्त मार्फत ह्या सुवातेर हांगा आसा. प्रत्येक तरान दोनी हात आमी वयर उबारया आनी परतून व्हडा ताळान मेस्त्री तूं देवाचो पूत म्हणून व्हडा ताळान म्हणया. मेस्त्री तूं देवाचो पूत. मेस्त्री सगळे व्हडा ताळान. मेस्त्री तूं देवाचो पूत. खंयची देवसाराची काळोखाची सकत ह्या सुवातेर रावूंक जायना. मेस्त्री तूं देवाचो पूत. आमी त्या जीव देता उलो मारता आसा. मेस्त्री तूं देवाचो पूत. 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 हालेलुया, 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 हालेलुया. हात सकयल गेले. आमच्या मोगाचेर जेजून सांगले उतरात आमी उसारते आसा. आमी वळा Matthew chapter 16 verse 16. Matthew chapter 16 verse 16. Simão Pedro जाप दिवन म्हळें, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. दोनी हात वयर उबारच्या पयले एक घडी भर उडास दवर. म्हणजे खंयच्या कश्टान आमी आसा, खंयच्या पिडेन आमी आसा, खंयच्या अस्कतक्यान आमी आसा, खंयचो दुबाव आमच्या जिविता जैत व्हरते आसा, खंयची बंदखणी बंदखणीत आमी सांपडल्या. सोरो जावं फ्रो, गांजा जावं फ्रो, ड्रग्स जावं फ्रो, जावं फ्रो एक अनैतीक वाट जावं फ्रो, ह्या सगळ्या बंदखणीत आमकां सुटका म्हणजे आमीच तोंडान उसार कित्याक म्हळ्यार पळय देवाचें उतर म्हणटा की तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. व्हडा ताळान दोनी हात आमचे वयर उबारया आनी व्हडा ताळान म्हणया वळा तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो. व्हडा ताळान तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. सगळे उसारया, जिव्या देवाचो, उसारया. तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. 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 हालेलुया, हालेलुया. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 69. तोच देवाचो भाग्यवान म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा. आनी आमकां खात्री आसा. आनी आमकां खात्री आसा. त्या खातीर खंयच्या वस्तूचेर खात्री ना. एकलोच तो जिवंत देव, तो सर्वंदर, तो देवाचो भाग्यवान जावन आसा आनी आमकां खात्री आसा. आमी उसारता आसतना आमचे भितर खंयची वस्तू आज आसा ही सगळी सुटून वचूं दी, सुटून वचूं दी. एक निर्मळ काळीज तो जेजू आमकां रसून दी. दोनी हात वयर उबारया परत एवढे दोनी हात व्हडा ताळान जण एकली सांगाता म्हणून म्हणया वेळार तोंसू देवाचो तोंसू देवाचो भाग्यवान म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा. म्हणया आमी तोंसू देवाचो भाग्यवान म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा. तोंसू देवाचो भाग्यवान म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा. तोंसू देवाचो भाग्यवान म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा. तोंसू देवाचो भाग्यवान म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा. तोंसू देवाचो भाग्यवान म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा. तोंसू देवाचो भाग्यवान म्हण आमी सत मानला आनी आमकां खात्री आसा. हालेलुया, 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 हालेलुया. सगळे सांगता म्हणा. हालेलुया, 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 हालेलुया. एक घडी बसया म्हज्या मुखाचेर. प्रत्येक गायनाद्वारे कश्ट अनवारा तुजेर येताना भिया नाका. तुका सांगतना आज भिया नाका. तुजो जेजू तुज्या सांगाता आसा. त्या जेजूचेर तुमची नदर लाया. हे 2 घंट्याच्या आराधना तुझ्या सगळे समस्ये ते जेजू मुखार उबार येवळा. सगळ्या कश्टांतून तो जेजू तुका सुटका लाभयतलो. आज माग्या जण एकले आमी समेचे अगणीत काकूत अनुभव करचो वेळ आनी दीस जावन आसा. कितकाय लोकांक तुमी देवाचें उतर उच्चारतना उच्चारतना आज बऱ्यापण लाबलां. आज सोंसो जेजू अकरेचो सगळ्या वायट तो निवारतलो, तुका गटायन भरतलो, बळ दितलो, सकत लाभयतलो. जण एकले सांगाता म्हणून म्हण ह्या वेळार कश्ट अनवरा तुजेर येताना जिणये संबंद तुका सांगताना भिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा भिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. कश्ट अनवार आमचेर आज आयला जावं दुका गळोवन अस्वतर आमी आयला हांव एक घडीभर आमच्या दोळे धांपी आमच्या मुखाचेर जावं समस्या वय समस्या घेवन ह्या सुवातेर आमी आयल्या. तेजी चुकाळीत आसा, तेजी चुकाळीत आसा. आज जोसेफाक प्रत्येक तरान पट्टू बांदून घाल्ल्या त्याच भावांक तेणें जण एकल्यान स्विकार केल्या वेळार तस देव ताका इजिप्टाचो कारभारी जावन उबें करता. आज जावं सळवणी आमच्या जिवितान आयला, कश्ट आमच्या जिवितान आयला, सगळ्यांनी सडलो अनुभव दिसान दीस आमी करता आसा. आज कित कोणें आमकां विश्वासघात केला, कोणें आमकां दुखयला, आज कश्टावर कश्ट आयला रे. तो जेजू म्हणटा म्हज्या भांगारा तूं भिया नाका, कित्याक हांव तुज्या सांगात आसा, हांव तुजो देव जावन आसा. परत म्हण ह्या वेळार कश्ट अनवरा तुजेर येताना पिडा शिडा तुका येताना कश्ट अनवरा तुजेर येताना पिडा शिडा पिडा शिडा तुजेर येताना कश्ट अनवरा तुजेर येताना कश्ट अनवरा तुजेर येताना पिडा शिडा पिडा शिडा तुजेर येताना कश्ट अनवरा कश्ट अनवरा तुजेर येताना पिडा शिडा पिडा शिडा तुजेर येताना भिये नाका तूं म्हज्या भांगरा वैसम्या रडा नाका तूं म्हज्या बाळा भिया नाका भिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रडा नाका रडा नाका तूं म्हज्या बाळा भिया नाका म्हज्या भांगरा भिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. आमचो धनी हात आमच्या काळजा दवरुया म्हज्या मोगाचें न्हू. आमकां सगळ्यांनी सांडला जावं सलवणी दिसान दीस आमी अनुभव करता जावं थोडी वस्तू आमचे जैत वरती आसा जावं तो काकुळदार जेजू ह्या उंड्याचेर पर आमच्या मदें हाजर आसा. तसोच कोणीय तुका भांगारा म्हणूना बळा म्हणूना तेका उतरा खातीर तूं आशेवन आसाय. आज तूं आशेवन आसा तेका उतरा खातीर. कोण म्हाका आज भांगारा म्हणटा, कोण म्हाका बळा म्हणटा, एका उतराक आशेवन आसलो आसून आसाय. तुजो जेजू तुजो रसनार तुजो आदार तुजो सर्वस्व तुजो जीवदातर आज तुका म्हणटा की म्हज्या भांगारा म्हज्या बाळा म्हणून तो तुका उलो करता आसा. परत म्हण ह्या वेळा कश्ट अनवरा तुजेर येताना पिडा शिडा तुजेर येताना कश्ट अनवरा कश्ट अनवरा तुजेर येताना पिडा शिडा पिडा शिडा तुजेर येताना कश्ट अनवरा आमचे कश्ट अनवरा ते जेजूक दिवया. तांचे कश्ट सगळे जेजूक दिवया. वेळा आयच्या दिसा म्हज्या मोगाचें न्हू तांचे कश्ट आमच्या घरा फाटी व्हरचे नाका. सगळे कश्ट जेजूक दिवया. हे कश्ट आमकां सोड आसूं दी, हे कश्ट आमकां सोड आसूं दी, हे कश्ट आमच्या भायर सरूं दी. वेळा आमकां सुटका मेळूं दी, आमकां सुटका मेळूं दी, आमकां सुटका मेळूं दी. वेळा अनवरा तुजेर येताना शिडा तुजेर येता भिया नाका भिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रडा नाका रडा नाका तूं म्हज्या बाळा भिया नाका भिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रडा नाका रडा नाका तूं म्हज्या बाळा भिया नाका भिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रडा नाका रडा नाका तूं म्हज्या बाळा भिया नाका भिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रडा नाका रडा नाका तूं म्हज्या बाळा. हांव तुजो देव आज हांव तुजो देव जावन आसा तुका रचलोलो हांव तुजो मोग करता उजव्या तूं उजव्या लासचो नाय उदकांत पडल्यार ते उदक तुका बुडोवचें ना कित्याक हांव तुजो देव तुज्या मुकलान वेतलो तूं राखतलो तुका सांबाळटलो हांव तुज्या सांगात आसा. श्रद्धाक मेष अबेदनगोक उज्यान घाल्ल्या वेळा देवान आपल्या दुतांक दान ताका राखले तसो देव आपल्या पुता जेजू क्रिस्त द्वारी आमकां जण एकलो सुटका आनी सरवण लाभयता. हर एक कावचेण येता भिरांत येता हसकत घेता असमाधान येता तो आमकां निवारता. आज तसो देव आमकां जण एकलो उलो दिवन म्हणटा हांव तुजो देव तुका रचलोलो हांव तुजो मोग करता हांव तुजो देव तुका रचलोलो हांव तुजो देव तुका रचलोलो हांव तुजो मोग करता हांव तुजो मोग करता. उज्यांत लासो नाय उदकांत बुडचो नाय हांव तुजे संगी आसा. उज्यांत लासचो नाय उज्यांत लासो नाय उदकांत बुडचो हांव तुज्या संगी आसा संगी आसा. म्हणा जण एकल्या आमच्या काळजार हात दवर म्हणा उज्यांत उज्यांत लासो उदकांत बुडचो नाय हांव तुज्या संगी आसा तुजे संगी आसा. उज्यांत तूं लासचो नाय उज्यांत लासो नाय उदकांत बुडचो नाय हांव तुजे संगी आसा. जण एकले उबे रावया म्हज्या मुखाचेर हर एक गरजे खातीर एवढो मागणें जावन आसा सगळे आमी उबे रावया आमचे हात आमी उक्ते दवरया परतून तेच कांदा कश्ट अनवारार तुजेर येताना आमचे कश्ट अनवार ह्या वेळार समर्पया. मॅथ्यू चॅप्टर 11 वर्स 28 प्रत्येक तर आमचे कश्ट दुःख इरार बेजाराय सगळे जेजूच्या हातान समर्पण दिवया. हे सगळ्या कश्टांत जेजू आमकां सुटका लाभयतलो सगळ्या बंदखणींत जेजू आमकां सुटका लाभयतलो. कितल्या बाबण्या आराधनाच्या वेळा जायत्या बाबण्या जेजून आपूण प्रत्येक जाणा कुडीच्या विश्व्यान बोळ नातले कितले कुडीचे विश्व आज गटायन भरला. जांफरो तुमचे कुडीचे विश्वान सुम्म जाल्ले इवन हातले कळानातले कितल्या लोकांक जेजून आज आपोडला आज आपोडला. दोन्ही हात वयर उबारे आनी म्हणी आवडा कश्टान वारा कश्टान तुजेर येताना गोयसुम्या पिडा शिडा तुजेर येताना कश्टान कश्टान वारा तुजेर येताना पिडा शिडा पिडा शिडा तुजेर येताना भिया नाका भिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रडा नाका रडा नाका तूं म्हज्या तुजें भांगरा दुख्ख जेजू दिवन सांग ह्या वेळार भिये नाका जेजू म्हणटा तूं भिया नाका म्हज्या भांगरा हांव तुज्या सांगात आसा तुज्या लागीं आसा तूं म्हज्या भांगरा भिया नाका तूं म्हज्या भांगरा भिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रडा नाका रडा नाका तूं म्हज्या बाळा भिया नाका तूं म्हज्या भांगरा भिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रडा नाका रडा नाका तूं म्हज्या बाळा परत भिया नाका भिये नाका तूं म्हज्या भांगरा रडा नाका रडा नाका तूं म्हज्या बाळा भिया नाका भिये नाका तूं तूं म्हज्या बाळा, भिये नाका, भिये नाका तूं म्हज्या भांगारा, रडा नाका तूं म्हज्या बाळा.